Welcome back to Ingwa News. Work on the proposed Patradevi National Highway Toll Plaza has sparked demands for toll exemption for GA11 registered vehicles. Panam residents say daily commuters could face a heavy financial burden from repeated toll payments. Local representatives, including Suryakant Torsekar, have urged Chief Minister Dr. Pramod Sawant to ensure free passage for local vehicles. विरनोडा वारखंड ह्या वाठारातले लोक सदांच दिसाक 2 फावटी सुद्दां बांद्या वयतात आनी जर तांकां दर 2 फावटी जर हांगासर टोल नाकोचेर टोल भरचो पडलो जर तांकां बरी त्रास जातले तेचे खातीर सरकारान हाचेर लक्ष दिवचो आनी जे आमचे स्थानीक पेडणे तालुक्यांतले ज्यो गाडयो आसतले तांकां माफ करचो आनी मोफत एंट्री दिवची। हांगासर आतां एक टोल नाको उबारपाचें काम सद्या युद्ध पातळीचेर सुरू आहा। तुम्ही पंचायतीने भरपूर वर्षां प्रतिनिधित्व केले, तुमकां ह्या संदर्भात काय खबर आसा आणि काय तुमची मागणी? अजूनपर्यंत ह्या तोरशा पंचायतीक किंवा आमकां आनी आमदाराकडे आमी वारंवार विचारणा केली, पूण हेतुल्ली अजून आमदाराकय किंवा पंचायतीक हेतुल्ली काय कल्पना ना। हो टोल नाको हांगासर जाता आनी युद्ध पातळीर हेचें काम चालू आहा। हांव ह्या निमतान सरकाराकडे तसे आमच्या माननीय कार्यक्षम असे आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांच्याकडे मागता की ह्या निमतान हांव अशें मागता की हो आमचो तोरशा गांव आनी हो परिसर जो पेडणे तालुको आहा तो सर्वस्वी बांदा बाजारपेठेर अवलंबून आहा आनी प्रत्येक आमच्या घरांतसून ह्या तोरशाच्या परिसरांतल्या घरांतसून म्हणा सगळ्या परिसरांतसून दिसाक 2 फावटी 3 फावटी एकदा 3 फावटी सुद्दां वयचें पडटा बांद्या आनी हे जेन्ना आमी क्रॉस करतले तांकां त्रास जावंक शकता। तेन्ना आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान पेडणे तालुक्याचे हे जे गाडयो आसता आमचे आहा GA11 हे गाडयो ह्या टोलाच्या हेतूरसून कार्यक्षेत्रातून टोल माफी करची आनी ही आमचे आता 15 ऑगस्टाक आमचे सगळे लोक हजारांनी लोक जे आमचे स्मारक आहा ते बरे रितीन जाल्ले आहा तेका उमेदीन ते सगळे जाण सरकाराचे धन्यवाद देवपाक किंवा सरकाराक मुख्यमंत्र्याक बरे मागपाक आमच्या आमदाराक बरे मागपाक येवपाचे आहात। तांकां एक गोड बातमी ह्या 15 ऑगस्टाक तेंच्यांनी जाहीर करची आनी आमच्या ह्या परिसरात तोरशा पंचायतीत म्हणा आनी सगळ्या पेडणे तालुक्याचो परिसर जो आहा GA11 गाडयो हे ह्या टोलातसून माफ करचे आनी तांकां दिलासा दिवचो। पहिले प्रथम आमचे हे स्मारक जाल्या बद्दल लोक खुशीत आहात आनी त्या खुशीत ही खुशी भर करची, चवथी कडेन तांकां गिफ्ट करचे नाजाल्यार प्रत्येक टायमार पंचायतीक आमच्या सारक्या लोकांक आमदाराक जो तो विचारीत आहा की हे टोलाचें कशें कितें आमकां फुडें कशें कितें, तर तांकां सगळ्या ह्या विवंचनेतसून कित्याक विवंचना म्हणटा जाल्यार खुबसो त्रास जातलो, 3 फावटी 4 फावटी जावचें पडटा। ताका लागून हे आमचे म्हणणे आमच्या पंचायतीचे म्हणा पंचायतीच्या वतीन म्हणा आनी सगळ्या आमच्या गांवच्या वतीन किंवा ह्या परिसराच्या वतीन हांव आमच्या सरकाराकडे मुख्यमंत्र्याकडे मागता की हो हे जी घोशणा आहा की ह्या 15 ऑगस्टाचे तेंचें भाशण आयकपाक लोक उमेदीन येतले तेन्ना ही घोशणा करची। धन्यवाद। नमस्कार, आमी आसात सध्या तोरशे राष्ट्रीय महामार्ग 66 हांगासर आनी हांगासर एक टोल नाको बसोवपाचें काम सध्या युद्ध पातळीचेर सुरू आसा। हो टोल नाको बसयल्या उपरांत ह्या रस्त्यायल्यान येवपी वचपी परराज्यांतल्या गाडयेंक टॅक्स लागतलो, अर्थात तो नाक्याचेर एंट्री फी दिवची पडटली। आता कशा पद्धतीने ही एंट्री दिवची पडटली हे अजून मेरेन हांगासर कोणी डिक्लेअर करूंक ना। थळावे आमचे जे सरपंच पयलींचे सरपंच आनी पयलींचे झेडपी सूर्यकांत तोरसकर हांणी मागणी केल्या की आमच्या पेडणे म्हालांतले ज्यो GA11 रजिस्टर गाडयो आसतले आनी त्या पेडणे म्हालांतल्यांक सगळ्यांक ह्या रस्त्यान जर बांदा वचपी पत्र क्रॉस करपी हांकां टोल नाक्यान हांगासर माफ करचे अशी तांची मागणी आसा। आमी पळयता पेडणे तालुक्यांतले जायते लोक म्हणजे बाजार आसतलो बांदा तांकां बाजार सावंतवाडी बाजार तांकां लागीं पडटा। तोरशे मोपा उगवे विरनोडा वारखंड ह्या वाठारांतले लोक सदांच दिसाक 2 फावटी सुद्दां बांद्या वयतात आनी जर तांकां
दर दोन दोन फावटी जर हांगासर टोल नाकोचेर टोल भरचो पडलो जर तांकां बरी त्रास जातले तेचे खातीर सरकारान हाचेर लक्ष दिवचो आणि जे आमचे स्थानिक पेडणे तालुक्यातले ज्यो गाडयो आसतले तांकां माफ करचो आणि मोफत एंट्री दिवची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर।